मायमगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. गुडी पारोडा एका अनवळख्यान रस्त्याचे केले लुकसाण. रस्तो फोडून दादागिरीची पावलां. थळाव्या पंचायतीक पावल्यात कागाळ्यो. तरी ना कसलोच हस्तक्षेप. कोणाक पावल्यात हफ्ते. वास्को बेकायदो नुस्त्याचो वेपार वडयलो बंद. संबंधिताची अचकीत सुवातेर धाड. बेकायदो होलसेल नुस्तें विक्री चालू उरल्यार खर कारवायेची शिटकावणी. पायपलायनीचे काम पुराय जातकच सावरदाट उदकाचो प्रश्न फुडल्या 25-30 वर्सां खातीर सुटावो. आमदाराचे आश्वासन काय भडायो, सांगतलो वेळ. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गुडी पारोडेच्या एका अनवळखी मनशान रस्त्याचे लुकसाण केले. थळाव्यांनी पारोडा पंचायत आनी हेर संबंधितां कडेन कागाळी दाखल केल्यात. पूण ह्या प्रकरणात अजून मेरेन कोणेच दखल घेवंक ना. हो रस्तो बंद जाल्यार लोकांक आपतकालीन वेळार भयंकर आडमेळी येवपाचो हुस्को थळाव्यांनी उक्तायलो. सरकाराकूच लोकांचे पडिल्ले ना, थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसा ते तळेवाडो गुडी पारोडा आसात आनी हांगा एक कितलीशीं वर्स जाली रोड आसलो. पूण कांय डिस्प्युटा खातीर आज हो रोड जो पंचायतीन केल्लो, पारोडा पंचायतीन, जो 15-20 वर्स पयलीं, तो आज खंय तरी कोण तरी हांगा खणून उडयले कडेन आसा. आनी हेजे खातीर स्थानीक लोकांनी कंप्लेन फायल पुलीस स्टेशनार केले कडेन आसात, मामलेदाराक दिले कडेन आसा, कलेक्टराक दिले कडेन आसा आनी पंचायतीक दिले कडेन आसा. लोक म्हणटा त्या प्रमाणे हांगा खंयची ऑथॉरिटी आजुनूय कंप्लेन करून पावल ना. आनी ह्या लोकांक पळय आतां इतले त्रास जाले कडेन आसात. कोणाक गाडी हाडूंक मेळना, कोणाक एक बायक सुद्दां सारकी व्हरपाक मेळना. आनी हांगा जर कोणाक कितें जालें जाल्यार हांगा एम्बुलन्स सुद्दां येवपा ना म्हूण तेंचें म्हणणें आसा. आनी खरेंच हांगा जर पळयलें जाल्यार एक बायका शिवाय एम्बुलन्स सुद्दां येना. आनी ते सायडीच्यान कितलींशीं घरां आसात. ह्या लोकांली कितलींशीं शेतां आसा. ह्या शेतां सुद्दां लोकांक वचपाक मेळना. फाल्यां जो आतां ह्या ट्रॅक्टर घेवन वयतलो जाल्यार सुद्दां ह्या लोकांक हांगच्यान व्हरपाक मेळना. म्हणटकीर हांगा कोण तरी हांगा हें आडायता. जर तेंची डॉक्युमेंट जर सारके आसा जाल्यार तेणी सगळे ऑथॉरिटी फुड्यान दाखोवचें. रोड कितली पयलीं सर्वे करपा जाय, कितली लोकांक जाय, कितली लोकांक नाकतो. हो रोड जाल्यार सामकें बरें, सगळें बरें. कोणायलो इंटरव्यू केल्यार तुका सांगतलें सगळें बरें. कित्याक ही घरां आसाय, हेमी बाबड्यांनी कश्ट करून जागो घेवन घर बांदलां. तेंकां बी त्रास. आमकां शेतां आमकां चारू सायडी हे कोण केलें तेंगे कांय ना हांगा, कांय ना. अशोक गांवकर आनी संजय म्हणटा तेंगे हांगा कांय ना. ही मुसळी 100 वाटी जावन आमगे प्रॉपर्टी आहा, मीन्स आमगे फिल्ड आहा, शेत. आमकां शेतां वचपाक मेळना, मिशीन व्हरपाक मेळना, मिशीन दिवपाक मेळना. हांगा आहा, थंय आहा, थंय आहा, ती सायडी वयर चलयता. हे सगळे त्रास. आतां तेंगे ही दादागिरी कितली पाटी जाली म्हण हांव सांगता. एक पाटी गेल्यार आड गायलो चिऱ्यांचो व्हडलो. पुलीस येयले, कितें तरी करून ते मागीर पुलीस येयले. आमी केले तेमी गेले, पुलिसान काडलो. आनी एक वर्सान पोल घातले रोडार. एक पोल काडलो, घातलो, आमी काडलो, परत घातलो, मागीर कंप्लेन जाली. पुलीस येयले, तो पोल काडलो. आतां हे वर्सा पळय ही नाटकां. खंय खळ्ळो, हें खळ्ळो, हें कितें. हो रोड आसलो पयलींच्यान आसा हो रोड. सगळ्यांक खबर आहा, गोंयचे लोक केले तेंकां सुद्दां खबर आहा पयलींच्यान. फक्त हेजेर डांबोर घातलेलो. डांबरा रोड पयलीं सान आहा. केले तेन्ना डांबरा रोड. आतां कितें त्रास जाता तुमकां येवपाक वचपाक, गाडयेन येवपाक वचपाक, शेतां वचपाक. आनी हे घरां लोकांक कोणाक कितें करतले पळय न्हू, त्रास म्हळ्यार पळय दिसता न्हू. फक्त चलोन येवपा वाट आहा. तुमी कितें मागता आतां हेजेर. हो रोड आसलो तसो जावचो आनी खंयसान जावपा तो थिंग आडयल्लो आहा, थंयसान कंप्लीट जावचो. कितली एरिया वचपा जाय थंयसान, लांबची लांब. आनी हे सगळे लोकांक जाय. चडसो लोक सांगतलो तुका हो रोड जायो काय नाकतो. चडसो लोक जाय म्हणटलो. ही उलयता एक्स सरपंच एक्स जालपी. हो रस्तो पंचायतीन डांबोर घायल्लो आनी ही प्रॉपर्टी आहा ती गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. हे आतां हिंगा घरां आहाय, ते आतां शेतां वचपा वाट, गोरवां वचपाची आनी कितें शेतां वचपाचें बीन हें तशेंच आहा. लोकां वचपाक त्रास कोताय आनी हे 2 जाण 3 जाण येताय आनी दादागिरी कोताय. आनी हो डांबोर घायलो रस्तो फोडप, शॉर्ट पोकलीन हाडून फोडप म्हळ्यार ही क्रिमिनल केस. हेंकां ताबडतोब तेणी अरेस्ट करपा जाय. आज चोय थिंगा कोण बरो ना जाल्यार एम्बुलन्स येवपा जाय. एम्बुलन्स येवपा ना, कांय ना.
आनी लोकां इतले त्रास जाले आनी आज ते कितको आहाय ते थोडे म्हण तूं खंय कामाक गेले आसतले पूण इतले तेंगे गाडी येयनाय तेच्या तेसो आहाय फाल्यां इस्कॉल कमीच जातले फाल्यां इस्कॉल कमी जातले तेंकाय त्रास ही कारवाय ऑथॉरिटीज आज पुलिसे कंप्लेन केलें पुलीस येयलो नाय पंचायती कंप्लेन केलें पंचायत येयलो ना एंट्री रिटर्न कंप्लेन आहा आनी एश कोन्न तो ऑथॉरिटीज आहाय त्यो तूं एक्शन घेयनाय लोकांक कितें करपाचें गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी ती ही डॅमेज गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आनी दामुरोय गव्हर्मेंटाचोय ही तेंच्यांनी आनी एश कोन्न जर तूं ही गव्हर्मेंटा प्रॉपर्टी तेणी डॅमेज केली आनी प्रायवेट प्रॉपर्टी दामूर गायलो आहा कितलोसो कितलीशी प्रॉपर्टी आहा गव्हर्मेंटा नांवार देखून ना आनी ती प्रॉपर्टी जर तूं हाल जर तूं दुसरे ओनरांनी आपल्यागे जर तूं रस्ते होडले एक्शन जावपा ना हें चलना लोकां प्रॉब्लम. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. खारीवाडो वास्को बेकायदो नुस्त्यांचो वेपार बंद उडयलो. संबंधितांनी अचकीत हे सुवातेचेर पळोवणी केली. बेकायदो होलसेल नुस्त्या विक्रेत्यांक ह्या जाग्यार आपले काम चालू उरल्यार खर कारवाय करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. गिरीश बोरकार हांणी प्रताप गांवकर आनी हेर अधिकाऱ्यांसयत खारीवाडो पळोवणी केली. पोरन्या बायणां नुस्तें मार्केटांत स्थलांतरीत केले उपरांत तांकां हे सुवातेर नुस्तें विकपाक परवानगी मेळची ना अशें गिरीश बोरकारान सांगलें. बेकायदो वेपार करपा खातीर वापरिल्लें साहित्य जप्त करपाचो निर्देश पालिकाचे कर्मचारी आनी पुलिसांक दिल्ले. अतिक्रमणां काडून उडोवपा खातीर आनी बेकायदो पार्क केल्लीं वाहनां काडून उडोवपाचे, येरादारी सुरळीत जावची आनी पुरायपणान आडखळ मुक्त रस्तो आसचो हे खातीर RTO आनी हेर खात्यांक निर्देश दितले अशें उपजिल्लोधिकाऱ्यान सांगलें. इन्स्पेक्शन म्हणल्यार आतां हांगा आमी इन्स्पेक्शन कितलेच केले आसतले आनी आयज आमी येयल्या परत येवन थकले पूण आतां आमी तांकां एक सोल्युशन काडलेलें. खंय तरी जे आमचे हांगा खाऱ्यावाड्यार जे इनलिगली जे नुस्तें विकता तांकां आमी एक जागो आयडेंटिफाय करून बायणां जे आमचे पयलींचे ओल्ड फीश मार्केट आसलेले ते आमी नोटिफाय करून आमी हें करून तांकां सांगलें तुमी थंय बसा म्हणून. आमची नुस्तेकारां जी भयणी आसात ते मार्केटान तेंचे आमी मार्केट बांदलां तेंचे कडेन उलोवन आमी सांगलेलें बाबा तांकां आमी थंय बसयता आनी तुमी रेडी आसल्यार हें करा म्हणून. ती थंय रेडी जाले आनी हांकां आमी सांगलें बाबा तुमी थंय बसा म्हणून. आयज पासून तेंच्यांनी एक हालचाल करून बाबा हांगासून थंय वयतले म्हणून. म्हणून हे कंटिन्यू चालू आसा. इजन आमी रेजोल्युशन पण घेतलें बाबा तांकां ते घालचें म्हणून पूण ते खंय तरी आयकना. म्हणून आयज आमी डेप्युटी कलेक्टराक लेटर करून डेप्युटी कलेक्टर येयल्लो, चीफ ऑफिसर येयल्लो, आमी सगळे स्टाफ पुलीस PI सगळे येयल्ले आनी तांकां आयज आमी वॉर्निंग दिवपाक येयल्ले बाबा henceforth हांगा तुमी नुस्तें विकचें ना म्हणून. आनी जे जे तुमचे शेडी आसा तुमचे गाडयो आसा इवन हांव RTOकूय सांगता हे जे गाडयो जे बंद पडलेले आहा त्यो हांगाच्यो उखलपाच्यो तांकां नोटिसूय धाडपाच्यो आनी फाल्यांच्यान आमचे आयज आमी तांकां वॉर्निंग दिवन फाल्यांच्यान हांगा आमी तेंचे कितें आहा तें विकपाचें आहा तें बंद करतलो. पूण एक तांकां एक आमी वास्कोकार म्हणून एक ते आमच्या वास्कोचे म्हणून एक तांकां आमी सांगपाक येयल्या तुमी तुमचो खंय तरी इंतजाम जो आमी केला बायणां ते तुमी विका आमकांय त्रास नाका आनी ते नुस्तेकार आमचे भयणीचे तांकांय त्रास जावपाय. वेदर ते नोटिफाईड केला तुम्ही आमी ऑलरेडी आमी 50 वर्सांनी फर्स्ट टायम दोन्ही मार्केटां नोटिफाय केलेली आहा म्हणून खंय तरी आबा हेचो सुटावो जालो. आतां सुटावो जालो जाल्यार खंय तरी हेंच्यांनी मातशें एडजस्ट करपाक जाय. बायणां काय इतले पयस ना हार्डली 1 किलोमिटर भितर लोकांनी थंय वयचें. लोक वयतले थंय पूण तुमी थंय वचा. इतलीच मागणी आहा. रस्तो बरो दवरा आमकांय त्रास ना ट्रॅफिकाकूय प्रॉब्लम ना. चीफ ऑफिसराचे म्हाका रिक्वेस्ट आसलो की हांगा इलिगली होलसेलर स्पेशली ते फीश वेंडर आसा ते हांगा बिजनेस करता म्हणून आनी नोटीस केली जाल्यार मोस्ट ऑफ द प्लेसीस तेणी अशी पयली आसतली फिशाची बास्केट दवरले आसा आनी प्रॉपर बॅनरान ना आनी मॅक्झिमम म्हाका दिसता तेमी ट्रेड लायसन्स बी कांय ना आनी इट इज एंटायरली डुईंग इलिगली. दीस ट्रेडिंग इज डुईंग कम्प्लिटली इलिगली. एंड सेकंडली चीफ ऑफिसर सांगता की ताका ऑलरेडी नोटिफायड करून होलसेलाचो प्लेस दिलो आसा आनी रिटेलाचे तांकां दिलो आसा. सो मोस्टली ते म्हणटा की आफ्टर ऑफिस आवर्स मिन्स 6 to 8 o'clock ते सेल करता. सो अपॉन द इन्स्पेक्शन वॉट एवर डिसिजन आय डिस्कस विथ माय CO एंड हांव तुका रिक्वेस्ट करता COक आनी डायरेक्शन दिता पुलिसेक की तांकां एसिस्ट करचो आनी जे इलिगल एक्टिविटीज जाता ते स्टॉप करपाचे आहा आनी नो मोर फीश सेलिंग एक्टिविटी स्पेशली इन दीस स्ट्रेच. दिस इज कॉल्ड खारेवाडा एंड मोस्टली फीश वेंडरान आमच्यो
होलसेल अश्यो गाडी पार्क केली आसा त्यो पळोवपाक शकता. सो RTO डायरेक्शन दितलो टू टेक्निकल एक्शन ऑन दॅट. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. पायपलायनीचे सगळे काम पुराय जातकच सावरदाट उदकाचो प्रश्न बेगीनूच सुटावो जातलो अशें दिवचलचो आमदार सांगता. पूण वाठारांतल्या ह्या लोकांक 4 म्हयन्यां परस चड काळ उदका बगर त्रास सोंसचे पडल्यात. आतां 60 कोटी मोरून उदकाचो प्रश्न फुडल्या 25 ते 30 वर्सां खातीर सुटावो जातलो खंय अशें आश्वासन आमदारान दिलां खरें, पूण वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान ही आश्वासनां काय लोकांक खऱ्यांनीच सुशेग मेळटलो वेळच सांगतलो. पयलीं हांव गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांचे हांव मना पासून धन्यवाद म्हणटा. तुमी जर पळयशात हो जो रस्तो जेन्ना हांव जस्ट आमदार जावन येयलो तेन्ना खूब बारीक आशिल्लो आनी त्यामुळे हांगा आमच्या कडेन फुडेंच IDC आसल्यामुळे हो वायडनींग करपाचो एक प्रस्ताव आसलो. दुसरो पळयशी जाल्यार ह्या स्पेशली सकयल वाटेक रिटेनिंग हॉल बीन आसले ते काम केल्लें आनी आमी जाल्याकच हो हॉट मिक्सिंग केल्लो. आतां सगळ्यांचो आतांच आमचो झेडपी म्हणटालो कसो उदकाचो इशू आसा. उदकाचो इशू आमच्या मतदारसंघात खास करून पुनर्वसनान, लाडफ्या आनी सावरदाटी हो इशू आसा. पण तुमकां एक एश्युअर करता, 27 इलेक्शन जावच्या पयलीं तुमी सबंद मतदारसंघात पळयल्यात आमी पायपलायन सद्या घालता आनी ह्या कामाचेर 1 आनी 2 कोटींनी सरकार तब्बल 60 कोटी मोडटा. आनी हे काम कशें तर आमी रॉ वॉटर जे प्लांट आसा हांगा बांदला हातून आमच्या आमठाण्यात ते उदक 20 MLD 10 MLD उदक आमी जे आसा हे खावपाक आसा. एक टाकी आसतली दुमाशा, एक साळान, एक आमच्या हातून पुनर्वसनान आनी एक उस्पा आनी ही सबंद पायपलायन जाता. काम ऑलमोस्ट 70% सोंपलेलें आसा आनी हे काम जातूक सुनी आमचो जो 24/7 उदकाचो इशू आसा हो परमनंटली फुडल्या 25 ते 30 वर्साचो प्लॅनिंग करून सॉल्व जातलो. ह्या वाठारान ह्या लोकांक आमी एक जी पायपलायन गेला रॉ वॉटराची, ते पायपलायनाचो आमी वाल्व दवरलेलो आसा. ही पायपलायन जेन्ना 3 वर्सां पयलीं घालतना आमी स्वता उबरून दिलो वाल्व सगळ्या ह्या वाठारांक खबर आसा आनी ते फ्री उदक आमी हांच्या गायीक हाच्या खातीर दिता. खुबशे फावटी कितें जाता हे उदक सकयले आसता, केन्ना केन्ना हांगा बोर वेले आसा तेतूंतय गुणे घालून कोण तरी हें करतात आनी केन्ना केन्ना ही खंयची पायपलायनय फुट्टा आसता, केन्ना केन्ना पायपलायन फुटलेली मेळना. सो कितेंय इशू आसता हे पळय हांव जरी कितकी आमी पायपलायनी घातले 60 कोटी मोडून मदीं मदीं पायपलायन कोण वाल फोडटलो, कोण गाडी वतली आनी कितें जातलें हे सगळे इशू जायत रावतले. सो ते नजरेक हाडपाचे आनी ते सॉर्ट आउट करून घेवचे. रस्तो आमी आतां करता. पूण इतलो वेळ सावरधाटान रावपी लोकांचे हाल संबंधितांक दिश्टी पडले ना वय. दिवचल सावरधाट वाठारांत लोकांक पिवपाच्या उदकाक लागून लेगीत हाल जाल्ले. शिरगांवच्या जात्रेक अनवाळे रावपी धोणांकय टँकर हाडून उदकाची सोय करची पडली. थळाव्यांनी दिवचल PWD उदका खात्यान मोर्चाय काडिल्लो. कोट्यांनी पयशे मोडून उदकाचो प्रस्न सुटावो जावपाचें उतर आमदारान दिलां खरें, पूण लोकांक सुशेग काय पोकी आश्वासनां हे मात वेळ येतकच कळटले. सावरधाटीतले सगळे धोंडगण आमचे PWD ड्रिंकींग वॉटरचो साहेब आसा ताका मेळपाक येयल्ले. गेले 8-10 दीस सावरधाटीन उदीक ना. कांय घरांक येता, कांय घरांक उदक येयना आनी जर पयशे जाल्यार आमचे थंय 100 ते 110 धोण आसा आनी तांकां एक टँकर धाडटा आनी ती एक टँकरीन 100 ते 110 धोणांक न्हावपाक आनी जेवण करपाक उदक पावना. सो तेज्या कारणान हे आमचे सगळे धोंडगण हांगा साहेबाक विचारपाक येयल्ले, पूण आमकां ऑफिसान कोणूच मेळ्ळो ना. येई म्हणटा तो आगा तो आपूण खंय तरी भायर आसा, पाळी खंय तरी आसा, दुसरो TA आसा तो ना ऑफिसान. तर आमकां ऑफिसान हांगा साहेब कोण मेळूंक ना. आनी आमी फाटल्या फावटी जानेवारीचे 1 तारखेक हांगा येयल्ले आनी निवेदन दिल्लें की आमकां सावरधाटीन जवळ जवळ 300-350 पॉप्युलेशन आसा आनी थंय 70 ते 80 घरां आसा आनी आमचो मुख्य धंदो आमच्या लोकांचो जो आसा तो गोरवां पोसपाचो. आमकां गोरवांकूय उदक जाय पडटा आनी पिवपाकूय उदक जाय पडटा. थंय आनी उदकाचो सोर्स कांय ना. तर आमी रिक्वेस्ट केल्ली, एक रिक्वेस्ट लेटर दिल्लें की आमचो उसप जंक्शनाच्यान सावरधाटीन एक सेपरेट लायन प्रपोज केल्ली, जेणे करून आमठाण्याच्यान जी लायन येयला ती सावरधाटीन एक सायडीन कंप्लीट क्लियर जातले आनी जी उसपाच्यान लायन येयला ती दुसरी सायड क्लियर जातली आनी उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की आमी विचार करता, ट्राय करता म्हणून. तेच्या उपरांत आमी जानेवारीचे 4 तारखेक मुख्यमंत्र्याकूय एक निवेदन दिलें आनी मुख्यमंत्र्याचो रिमार्क घेवन आमी चीफ इंजिनियराक सबमीट केले. तेजेर अजून कांयच एक्शन जावंक ना.
आमचे सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी लोकप्रतिनिधी सांगता आमचे की आमी लायट उदक आनी रस्तो म्हाका नासतना दिता, तुमी म्हाका नासतना दिता ती बरी गजाल, पूण आमी मागोनूय तुमकां जर तुमी जर आमकां दिना असो धनगर समाजाचेरूच अन्याय कित्याक, हो म्हाजो प्रश्न आसा सरकाराक. वचत थंय धनगर समाजाचेर अन्याय आसा. आयज पळस काटा म्हण थंय अन्याय, आयज फोंडा कवळे म्हणटा थंय लोकांक आमच्या रस्तो ना, आयज सावरदाटीन आमच्या उदक ना, असो अनेक जाग्याचेर धनगर समाजाचेर अन्याय. ह्या धनगर समाजान सरकाराचें केला तरी कितें असो म्हाजो प्रश्न आसा. हांव सरकाराक, मुख्यमंत्र्याक, PWD मिनिस्टराक हात जोडून विनंती करता की आमचो जो गेली कित्येक वर्सांचो उदकाचो जो प्रश्न आसा तो सॉल्व करा आनी आमकां ह्या सगळ्या हेतूनसून मुक्त करा, इतलीच आमची मागणी. तुमकां कितें प्रॉब्लेम टँकरूच टायमार आनी आतां तुमी धोंड रावला तर कितें त्रास जाला? डोळान टँकर येता, लोकांक उदक ना न्हू, घरा कडेन कितें करतले? कितकी घरां आहा थंय? जवळ जवळ 80-90 घरां. सगळ्यांक कोणाकूच उदक ना. येयले 2 वरां आतां सकाळी सोडले तेणी, 500 मुतले आनी गेले. तुमकां काय उदकूच पडाकूच ना. पायपलायन घातलेली आसा पयलींची हांवें दिता आनी नवी काय घालूंक ना. उदकाची आमी सोय करतली आनी मदींच खंय तरी 8 दीस सॉल्व जालें कितें जालें खबर ना, पूण परत आतां लास्ट 5-8 दीस जाले उदीक कंटिन्युअसली जोणांक तर आमकां ना. टँकर धाडटा, एकूच टँकर धाडटा, ते सांजचे दनपार 12 बी धाडटा. आनी तेच्या उपरांत आख्या गांवांत अर्दी 20-25 घरां आहा पळय तांकां लास्ट बुधवार टँकर धाडलेले आनी आयज सोमार. आतां कितले 4-5 दीस जावन गेले कंटिन्युअस उदीक ना, आनी ते लोक कशे जगप ते म्हाका खबर ना. ह्या जगान कशें आहा, उदीक, लायट आनी हे इम्पॉर्टंट आहा आनी तेच आमकां अजून मेळना. आमी झगडटा कित्याक, लोक खंय पावले आनी आमी अजून उदकाकूच झगडटा. कितलींशीं वर्सां जालीं उदकाक लागून झगडत आहा. आमच्या लोकांची गोरवां आहा, बोकडां आहा, आनी ह्या लोकांनी जगप कशें हें म्हाका तर कळना. ह्या सगळ्या ऑथॉरिटीन कळपाक जाय की आमी कितें करता. आनी तेकोन 500 मिटराचेर आमकां डॅम आहा. डॅम उदीक आमकां खंयचेच हितून उदीक मेळना. पिवपाचें खंयचें उदीक, आमी जे बोरींग आहा ते बोरींग ते कलम येयले, त्या उदकाचें आमी आयज रांदला सकाळी आनी डेली आमी तेच करता. ते बोरिंगाचें उदीक पिवप की ना तेजें टेस्ट करून पळोवपाक जाय पिवपाक. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सारका नागवेकर. गोंय हे पर्यटन थळ, पूण पर्यटन थळार लोकांचो येवकार कोयरान जाता म्हणपाक अतिताय जावची ना. स्वच्छ भारत आनी नितळ गोंय एक वेगळीच काणी सांगता. नितळ राज्य म्हणपी ह्या गोंयांत कोयराचें संकट वयर सरपाक लागलां. सरकार रस्तो रुंदीकरण करता, पूण थंय लेगीत कोयर पळोवपाक मेळटा. आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान रस्त्याचेर उडयिल्ल्या कोयराच्या पोटल्यांची काणी मुखार हाडल्या. पळयात. आज ज्यो हायवे आसात या रोड आसात हे सद्याक गार्बेजीचे हब जाले कडेन आसा आनी गार्बेज उडोवपाचे सद्या रोड जाले कडेन आसात. सरकार रोड जाय म्हणून बरे बरे रोड करता, पूण ह्या रोडाचेर आमी कितें पळयतात, ह्यो गार्बेजीच्यो पोटली पळयतात. आनी ह्यो गार्बेजी पोटली करतात कोण? आमीच करतात, लोकूच करतात. जे लोक भाड्यांनी रावतात, जे लोक फ्लॅटांनी रावतात, जे लोक जे आसात हे हॉटेल चलयतात या आनी कितें चलयतात, कसलें शॉप चलयतात, केस मारपाची दर, कोंबयांचे दर, जे कोण चिकन ते मारून लोकांक सप्लाय करता, हे लोक जे आसात हे आतां हांगा उडोवपा लागले कडेन आसा. हेंके जालें कितें आतां संवय जाले कडेन आसा की हाडलो रस्तो मेळ म्हणटा रस्त्यार उडयलो पब्लीक रोड. हांगा पब्लीक रोडाचेर हांगा उडयल्यार कितें जाता हें कळटा जाल्यार हांगा जी ऑथॉरिटी आसा, पंचायत म्हणा या म्युन्सिपालिटी म्हणा या बाकीची, ह्या ऑथॉरिटीन सद्याक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आनी हे न घेतले कारणान हे अशें करून लोकांक फाव जाला आनीक लोक हाडून उडयता हांगा. हांगा जेन्ना पंचायत या म्युन्सिपालिटी परमिशन जेन्ना तांकां दिता तेंचो जे कसली शॉप दितात तेंची गार्बेज खंय उडयतले, कितें उडय हें पयलीं पळोवपाक जाय आसता. पूण हें कांयच पळयना. कुठले सुटले काडले, परमिशन काडले आनी दिले. आतां हे कित्याक परमिशन दिता म्हण तें कांय खबर ना आनी कशें करून दितात तेंय कांय खबर ना. म्हणटरे फक्त शॉप घेतले म्हणटरे जालें. हांगा खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. हांगा लोकांनी पंचायत आनी हे आसा ते डोर डोर करतात. तेंच्या फुड्यान कितें सगळ्यो पोटल्यो, ह्या पोटल्यांक कितें आसा म्हूण कळटा, कोणाकूय खबर ना ह्या पोटल्यांक कितें आसा म्हूण तें. म्हणून आमी मागतात की आतां तुमी पळयात, आतां हो कोलवा रोड आसा, हांगच्यान जर तुमी हो कोलवा रोडार जाले, दुसरे तुमी पळयतात की जो बायपास रोड काडले कडेन आहा NH 66 आनी वेस्टर्न बायपास, तेजेर पयल्यार पळोवपाचें ना. थंय सगळी गार्बेज. तूं जर दवरले रोडा गेलो थंय पळयल्यार थंय गार्बेज, म्हणजे वयत थंय गार्बेज जाले कडेन आसा. आनी ह्या गार्बेजीचो हो नरकासूर सद्या काबार करपाक जायना.
सरकार कितलीशे हें हाडटा मेशीन हाडटा हें करता की गार्बेज प्रश्न सॉल्व करता म्हणून वो सॉल्व जावपाचो पळयना वो वाडत गेले कडेन आसा. आतां हांगा उपाय म्हणल्यार हांगा CCTV कॅमेरा बसोवपाचे, जे खंय आसा तितले CCTV बसोवपाचे आनी जे कोण उडयतात तांकां फायन मारपाना, तांकां खंय तरी बंदखण आसपा जाय आनी तेन्ना बंदखण पडल्यारच हांगा हें सुदारतलें, ना जाल्यार लोकूय सुदारपाना. लोक आपलो कोयर रस्त्यार उडयतात. हाका लागून रस्त्यार बरीच घाणीघुट्टांनी सोंसची पडटा. रस्त्याचेर कोयर उडोवपी लोकांक धरप आनी तांकां दंड घालप हे कांय वेळार जाताना लेगीत पळोवपाक मेळटा. पूण परिस्थितीत बदल जाल्लो मात दिसना. हाका खरो जापसालदार कोण? स्वता जापसालदारकी न घेवपी लोक काय खर कायद्याचो उणाव? विचार करपा सारकी गजाल. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. राज्यांत गडगड आनी विजेच्या सांगातान पावस पडपाची शक्यताय आसा. दमट परिस्थिती तिगून उरतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. सप्तकाच्या शेवटाक वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. फाटल्या 24 वरांत गोंयांत कांय सुवातींनी सामको उणो पावस पडलो. दनपरां आनी रातच्या वेळार हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. वीज आनी वादळी वारे घोळपाची शक्यताय IMDन दिल्या. शेनवारचे तापमान 34 ते 27 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतलें. जाल्यार 25 मे मेरेन नुस्तेमारांक शिटकावणी दिल्या. राज्यांत येल्लो अलर्ट. विजेच्या सांगातान पावस. दमट परिस्थिती उरतली तिगून. गडगडाटी पावसाची शक्यताय. तापमान 34 ते 27 डिग्री सेल्सियस. 25 मे मेरेन नुस्तेमारांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.